ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿಗ್ಲೋ ರಿತಿರ್ ಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ मंगळूर तावनो तुमका मुझे प्रणाम. एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चा तावनो आमी परत आसा करता. मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावनो आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता. देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा. तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी चवथ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली. आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी चवथ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली. देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा. मार्च, एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रित्यो. सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो. थंयसर म्हयनो, तारीख आनी सळीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरूय आसतले. ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं. देव बरो दीस मागता तुमकां सोमेस्तांक मोगाळ भावन भयणीनो परत एक फावटी ह्या नव्या दिसा सोमया संगाता थोडो वेळ करचोंक आमी हांगा एकठांय जाल्या आसता. आयचो सगळो दीस सोमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया. जें कितें आमी आयच्या दिसा हातीन घेता हातीन घेवनचार आसा जें कितें आमची येवजण आसात ही सगळीं सोमयाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया. दिंबे घालून जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया आनी गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत 5 संको 151 गीत संको K7 K7 पेज नंबर 151. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. वार्तां तुका सोमिया दिन वास्तां तुका धनिया वाकांतां तुका रसनारा उल्लास्तां कुर्पे सागोरा. वार्तां तुका सोमिया दिन वास्तां तुका धनिया वाकांतां तुका रसनारा उल्लास्तां कुर्पे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां वात्म्या बळवंतां गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळा वंदितां जेजू दयाळा वर्णितां वात्म्या बळवंतां
तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिये देवा. नमन तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिये देवा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा. Bom povo sacramento हाजरींत आमी आसा. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ते व्हरतो त्रिएक देव आमचे मदें हाजीर आसा म्हणल्यार आमी पाती येता. त्या काळ जाणता हांव न्हू त्या व्हरत्या त्रिएक देवाचें आराधन आमी करया. बापान आमकां हर एकल्यांक रचलां ताच्या व्हरत्या मोगान, ताच्या ससारक्याचें आनी रुपाचें जावन ताणें आमकां रचलां. ताच्या मोगा सुगूर्त जावन ताच्या एकल्या सपुताक ह्या संवसारांत ताणें धाडिल्लो आनी तो पोव जेजू क्रिस्त आमी हर एकल्यां पासत ताच्या मोगा सुगूर्त जावन कुर्साचें मोरान तो मरता आनी तो परत बापा सरशीं पाठीवेच्या पयलें ताणें बसयल्लें त्या पवित्र आत्म्याक आनी तो पवित्र आत्मो आमकां जेजूच्या वाटेन समकोंक आधार दिता. व्हरत्या त्रिएक देवा, आमी तुमचें आराधन करता, तुजी स्तुती गायता, तुमकां काळजांतान अर्गां होगळाप आमी पाठयता. किर्तन 92 अशें म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो, व्हरत्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो, सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो, रातभर तुजें विश्वासपण गाजोवंक फावो. सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, किन्नाराच्या माधुर नांवान. वय मोगाळ भावन भयणीनो, सिताराच्या आनी विण्याच्या संगीतान, किन्नाराच्या माधुर नांवान आमी सर्वेस्परा देवाची ती महिमा गाजोवंक फावो. कित्याक तुज्या कार्या वरवीं सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोश बरयत केलाय. तुज्या हाताच्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासतां. कितलें वर्तें कृत्यां तुजीं सर्वेस्परा, कितल्यो गूढ तुज्यो येवजणो. मूर्ख मनशाक हें कळना, पिशाक तें समजना. मोगाळ भावनान भयणो, जर तर आमच्या ह्या जिविताचेर नदर आमी एकपुटीं घाली, आमी पळयता कितलें वर्तीं विस्मितां, कितलें वर्तीं कृत्यां देवान आमच्या जिवितांत केल्यां. जावं पुरो म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत, ह्या समाजीक जिवितांत. आनी जो मनीस जें कितें आपणा लागीं आसा तें सगळें आपणाचेंच म्हणटा, आपणाच्याच बळान तें जोडलेलें म्हणटा. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो जावन आसा एक पिसो, तो एक जावन आसा मूर्ख मनीस. आमी तसलें न्ही मोगाळ भावनान भयणीनो, आमी हर एकलें देवान रचलेलीं जें कितें आमचे लागीं आसा तें सगळें देवाचेंच जावन आसा. तर मोगाळ भावनान भयणो, इकडी भर आमचे दोळे आमी धांपया, आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घालया. जावंक पुरो हर एका दिसा आमी मिनात करता, वावर करता आनी देवान आमकां सबाल संगती फावो केल्ल्यो आसात. आमच्या कश्टा वमटीचो तो प्रतिफळ जावन आसा. जर तर देवान आमचे नदर घालूंक नातली जाल्यार, देवान ताच्या कृपेचो शिवर आमचेर ओतूंक नातलो जाल्यार, जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमचें जातें नातलें. जावंक पुरो आमची जानवाय, आमचें गिन्यान, आमची ग्रेस्तकाय, तें सगळें देवाची ती कृपा जावन आसा. आनी देवाच्या त्या कृत्यांतय, देवाच्या त्या विस्मितांतय आमी हर एकल्यांनी उल्हास पावोंक पावो,
संतोष पावोंक देव आमकां आज उलो दिता. देवान आमचेर उतिल्ल्या सर उपकारां पासत सर आशिर्वादां पासत देवा काळजांत तावन आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत आमच्या दैवी गायना बुकांत पान संको 81 गीत संको H20. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. सूर्यो संतारा उजवाड फांगता, अंतळ तुजे महिमेन ती भरता. सूर्यो संतारा उजवाड फांगता, अंतळ तुजे महिमेन ती भरता. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रचना तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. नावडटा तुका फुलां फळां, वखणटा तुका मनशां बाळां. नावडटा तुका फुलां फळां, वखणटा तुका मनशां बाळां. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. तुज्या सारक्या सो मनशाक रचलोय, दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय. तुज्या सारक्या सो मनशाक रचलोय, दैवीक कृपेन ताका नेटयलोय. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. अर्गां तुका कृपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. अर्गां तुका कृपे सागोरा, प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. रचणार तूं रचना हांव, तुजें नांव पवित्र जावं गांवान गांव. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. तुका सुमिया हांव वर्गां दिता, तुजी विचित कृत्यांनी आळता, तुजो दैवीक मोग प्रगट करता, तुका सदां सरसून आवडटा. आज आमी नियाळ करूंक वता 8 भागांतली निमाणी 2 भागे. मातेवस वांजेल 5वा वसवर
9, 10 आनी 11 वोळ. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितले भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाले. निती पासो दगदणी भोगतात ती कितले भागी, सर्गींचे राज तांचे. म्हजे पासो तो तुमकां हकमान सुसूंक, दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटालीं. देवाची भुरगीं जायची जाल्यार देव आमकां एक शर्त घालता. जर तर आमी समाधाना खातीर, शांती खातीर वावुरता तेन्ना मात्र आमी देवाची भुरगीं जावंक जाता म्हणटा पवित्र पुस्तक. जुवांचो वांजेल पयलो अवस्वर 12वी वळ अशें म्हणटा. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक भुरगीं जावचे हक्क ताणें आमकां दिला. जो कोण देवाक सत मानता, देवाक स्विकार करता, देवान दिल्ल्या वाटेन चलता, ताका मात्र देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें आमकां दिला. जर तर आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी फावो जावंक जाय, आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमी म्हणूंक जाय, तर देवान दिल्ल्या वाटेन आमी चलोवंक आसा. शांती समाधाना खातीर आमी वावरूंक आसा. जावं दी आमचे हर एकल्यांचे मागणे आसिसच्या सान फ्रांसिसा परी. सोम्या कर म्हाका तुज्या शांती समाधानाचे हातेर. जंय मोसोर आसा थंय मोग, जंय दुबाव आसा थंय भावार्थ, जंय काळोखो या अंधकार आसा थंय उजवाड, जंय दूख आसा थंय संतोश हांवें वोंपेशें कर. तर मुखार भावान आनी भयणीनो, जेन्ना आमी इतलें करूंक शकता तेन्ना आमी देवाची भुरगीं जावचें आमी योग्य जाता. आमी आमकांच देवाची भुरगीं म्हणूंक आमकां फावो जातलें. आनी हेची दुसऱ्यो भागी आमी आयकले. निती पासत दगदणी भोगतात ती कितले भागी, सर्गींचे राज तांचे. निती पासत दगदणी भोगतात ती तांकां सर्गींचे राज फावो जाता. देखून जर तर आमकां हर एकल्यांक ते सर्गींच्या राजांत आमकां भितर सराचे, तर निती पासत म्हळ्यार सता पासत आमी दगदणी भोगूंक आसा. सर्गींचे राज कितें म्हणलें पवित्र पुस्तकांत जेजून सबार कडेन उल्लेख केल्लें आसा. आनी हर एकल्यांक त्या सर्गींच्या राजांत रिगोवंक तितलें सलीस ना. जो कोण सता खातीर, निती खातीर वा म्हणचे जेजू खातीर कश्ट भोगता, ताका सर्गींच्या राजांत रिगोवंक सलीस जाता. आनी सर्गींचे राज ताचें जावन आसा. आनी म्हणून धरून आमी आयकलें, आदी तावन प्रवाद्यांनी सर्व कश्ट सोंसुल्ले आसात. आनी जो कोण जेजू खातीर कश्ट सोंसता ताका सर्गींचे राज फावो जाता. जर तर आमी पवित्र पुस्तकान आमी पळयता, स्नानीक जुवांचें जिवीत, जें कितें बरें आसलें, सत आसलें तें ताणें दाखोवन दिलें. जावंक पुरो हेरोदीक, ह्या हेरोदियासान निती पासत ह्या जें कितें वायट ताणें केलें तें ताणें दाखोवन दिलें. देखून सता खातीर, ह्या निती खातीर ताणें कश्ट सोंसले, बंदेंत ताका दवरलें आनी निमाणें तो मरण पावलो. कितले सांत भोगता आसात जेन्ना सता खातीर ते जियेल्ले आसात, सत ताणें दाखोवन दिल्लें आसा. जेजू खातीर ते जेजू कितें म्हणलें ताणें उगडापें केल्लें आसा. ताणें आपणाचें रगत व्हरोवन ताणें जेजूक साक्ष दिल्ली आसा. आमकां एक वर्तें पंतवान जावन आसा. आमी सता खातीर, निती खातीर आमी जियोंक आसा, जेजू खातीर आमी जियोंक आसा. मुखार भावन भयणीनो, फाटल्या सबार दिसांत हांव ह्या 8 बागी विशीं आमी नियाळ केल्लें आसा. आनी देखून जेजू आज आमकां एक नवें नियम तो दिता, नवें पंतवान तो दिता. जेजू खातीर आमी जियेची जाल्यार, सर्गींच्या राजांत आमी भितर सराचे जाल्यार, हे 8 बागेंतली आमी हर एक नियमां, हर एक कायदे आमी पाळोवंक आसा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया. देवान आमकां हर एकल्यांक ताचें भुरगीं जावचें भागदाणें आमकां दिल्लें आसा. आनी सर्गींच्या राजांत जर तर आमी भितर सराचे, थोडी नियमां, थोडी शर्तां देवान आमकां दिल्लीं आसात. ती 8 बागी, इंग्लिशांत ताका बेएटिट्यूड म्हणटा. हॅव द एटिट्यूड ऑफ क्रायस्ट. जेजून दाखयल्ल्या त्या वाटेनी आमी सुमकूंक आसा. ताणें दिल्ल्या त्या उतरांचो पाळो आमी करूंक आसा. ताच्या मेटांनी आमी सुमकूंक आसा.
आनी एक उरतो काळ देव आमकां दिता ताच्या मेटांनी चलोवंक आमचें जिवीत जें कितें आमी नियाळ केल्या फाटल्या थोड्या दिसांत 8 बगे विशांत तें आमच्या जिवितांत तें पाळोवंक पल्यातावन आमी प्राजीत असो काळ करिज्माचो काळ आमी आरंभ करता आनी ह्या विशीं जावन ह्या करिज्माच्या काळार जेजू आमकां हें उलो दिता आमी सर्गींच्या राजा खातीर आमी वावरूंक आसा सर्गींच्या राजांत भितर सरच्या खातीर आमी आमचें जिवीत करचूंक आसा ताका आमी उरती थाराय आमी करूंक आसा तर आमचें सगळें जिवीत देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिवया जेजू आज म्हाका आनी तुका उलो दिता आमी देवाचीं भुरगीं जावंक आसा देवान सगळो संवसार रचलो वय पूण म्हाका आनी तुका ताच्या सर्केचें आनी रुपाचें जावन रचलें कितल्या वर्तें भाग आमचें देवाच्या सर्क्याचें आनी रुपाचें आमी जावन आसा तर मागीर आमी कृपा देवा लागची देवा खातीर आमी कश्ट सोसूंक सतानितीन आमी जियोंक आमी कितें सपाटें सरचें नाका न्ही खाली आमी जियोवचें बघा सता खातीर आमी साक्ष जावंक आसा जेजू आज आमकां बुजवून दिता आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना सलवून येत आसतना तो आमकां संगात दिता म्हणलें तो आमकां कळीत करता तर आमी गावया गीत दैवी गायना बुकांतलें गीत संको L7 पेज नंबर 159 Cinientão कष्टाताना सुमियासो उगडास काढता कष्टाचे हावनी आळता आळूता सुआयकाता कष्ट तेल्यानो येया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान मोच्या कष्ट तेल्यानो येया वजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान मोच्या पातकाची वाड धरताना सुमियातावन पयसरताना जेजू म्हाका पळयता मोगाचो उलो दिता पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सोडवोने दिसू देला पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना सर्गी राज लागी पावला सोडवोने दिसू देला चिनी नियाळताना दोळ्यांनी भरता दुखा सुमियाका उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता हांवच तो बरो गवळी
शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलोय पावस तो बरो गवळी शेळयां खातीर जीव दिवचो फाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलोय हालेलुया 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 देवाची कृपा देवाचो आशिर्वाद ह्या वेळा विशीं आमी मागया जो कोण शांती खातीर वावुरता समाधाना खातीर ह्या समाजांत वावुरता एकवट माया मोग हाडचे खातीर वावुरता मागया आमी विशीं जावन जेजू खातीर स्वता खातीर कश्ट सोंसतात ह्या संवसारांत कितल्या क्रिस्तांवांक दग दिल्लें आसा आजुनूय दग दोन आसात तांचे खातीर आमी मागया तांच्या कश्टां वेळार आनवरा वेळार भावार्थांत ताणें घट जायशें केदींकच भावार्थ सांडिनासतना भावार्थाक साक्ष जावन क्रिस्ताक ताणें साक्ष जायशें तांकां जाय आसली कृपा आनी बेसावां घटाय आमी ह्या भोवपोवी सक्रामेंतांत आमी मागया आमी हेरां खातीर मागतासतना आमचे खातीर आमी मागया आमी जावया शांती समाधान हाडचे तसली ती वर्ती हातेरां क्रिस्ता खातीर सदांच आमी जिवन क्रिस्ताचे खरी साक्षी जावंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया दिंबे घालून जेजूचो आशिर्वाद आमी जोडया ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿ ಗ್ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमका मुझे प्रणाम एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तुरित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चांत हांव आमी परत आसा करता मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तुरित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तुरित्यो आमी आसा करता देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा मार्च एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो थंयसर म्हयनो तारीख आनी सरीत संपर्काक
आमचे मोबायल नंबरूय आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो. देव बरें करूं. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे येरादेश जावन आसात. जुल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता जुलियाना मातायस, ॲलिस रोड्रिगस, मौरिस ओब्रेयो आनी तशेंच जुलियाना पेरेरा, अरुश बंगेरा फळनीर तावन, मिल्ड्रेड प्रेमा पिंटो फेरार तावन, जेनिटा मोरस सिद्धकट्टे तावन आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयता डॅन्सन आनी लॉरेन रोड्रिगस बँगलोर तावन. अर्गां मिसां पेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, सांतोन शमनाक अरुण शांती फेर्नांडीस बॅरेन तावन, वलेरियन मार्टिस उजिरे तावन, विजय फेर्नांडीस बेलतंगडी तावन, रॉयल सल्डाना नेरुल मुंबय तावन, नवी मुंबय तावन आनी लिनेश दिव्या फेर्नांडीस पलाडका तावन. आनी तशेंच इराद्या बसत मिसां पेटयतात मार्सेल मचादो आनी कुटुंब सुरतकाल तावन, बऱ्या भलायके खातीर जॉमेट डोनाल्ड डिकोस्टा किन्निगोडी तावन आनी सरिल्ले आत्म्या बसत आमी विशेश रितीन मागया. पुलकत्रींतले आत्म्या बसत मीस पिडिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, सिस्टर क्रिस्टीन पांगला तावन. पुलकत्रींतले आत्म्या बसत शांती नरोना कुवेट तावन, देवादीन एस्तेल कस्तेलिनो बेंगलोर तावन, देवादीन चार्ल्स एडी फुर्टाडो, देवादीन मार्सेलिन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूस मुल्की तावन, देवादीन बोनावेंचर आनी मेरी पिरेरा कुलशेखर तावन, देवादीन मेबुल सांतुमाय ताने तावन, देवादीन एफ्रोजिन फेराओ उज्जोडी तावन, देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी तावन, देवादीन विक्टर रोड्रिगस बेंगलोर तावन, देवादीन मेरी पिंटो कनपाडी तावन, देवादीन मर्सिन पाउलिन डिसोजा विजयडका तावन, देवादीन क्लेमेंट डिसोजा वामंजूर तावन, देवादीन एडवर्ड मोंतेरो अंधेरी ईस्ट तावन आनी देवादीन सिस्टर क्रिस्टीन पांगडा तावन. हे सर्व इराद्या बसत आनी तशेंच आमच्या इराद्या बसत आमी मागया आनी मेसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. दैवी गायन बकांत A2 पेज 19. आयल्या तुझे समकार आमच्या काळजांनी भर कृपा, धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरात दिवुरबा. धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरात दिवुरबा. संदेश तुझो परगटून महिमा तुझी नावाडू. संदेश तुझो परगटून महिमा तुझी नावाडू. शाश्वत शांती सदा पेटय या श्रीसांतय तुझ्या साकरांतय. शाश्वत शांती सदा पेटय या श्रीसांतय तुझ्या साकरांतय. आयल्या तुझे समकार आमच्या काळजांनी भर कृपा. धनिया तुझी सेवा करून आमच्या वावरांत दिवुरबा. धनिया तुझी सेवा करून आमच्या वावरांत दिवुरबा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय आसो. देवान सगळी पृथ्वी रचल्या उपरांत देव संतोष पावलो ताचे सरसनेक पळोवन आनी माणे ताच्या सरकेचे आनी रुपाचें जावन तो मनशाक रचता आनी ताणें रचलेली सगळी पृथ्वी मनशाच्या हातीन दिता. पूण मनशाची साल समकण ताचे वायट जिवीत पळोवन देव मनशाक रचलेल्या पासून तो सुरसुरे भोगता. आज तसो देव म्हाका आनी तुका पळयतना
देव आमकां पळोवन संतोश पावता किंवा आमचें वायट जिवीत आमची साल समकोन पळोवन म्हाका आनी तुका रचलेल्या पासत तो सुरसुरे भोगता. तर मुखार भावन आनी भयणीनो, जर तर देवाच्या मोगातान आमी पयस गेल्या, आमी वायट आदारलां, तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें आमी भोगसणे मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्र रितीन वांटो घेवच्या खातीर आमकां आमी आयतीं करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुदुदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगेव सदांच हांव कामुरीक सगळ्या दुतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakut Sumia kakut Krista kakut Krista kakut Sumia kakut Sumia kakut प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी सद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्या. तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. पृथ्वीर मनशाचे खोटेपण सोडून येताले आनी तांचे काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गुवानातले म्हूण देवान पळयले. आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळ्ळो. सर्वेस्परान म्हळें, हांवें रचल्या मनशाक हांव पृथ्वी वयलो नाश करतलो. ताचे सवे जानवरांक जीवदलिकी आनी अंतरळेच्या सुकण्याकी नाश करतलो. तांकां रचली म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात. पूण नोये एकलो मांत्र सर्वेस्पराक मानवालो. सर्वेस्परान नोयेक म्हळें, तुज्या सगळ्या कुटुंबाक घेवन तरवा भितर वच, कित्याक हे संततींत तूं एकलो मांत्र म्हज्या दोळ्या मुखार प्रामाणीक. शुद्ध मनशाचो दादल्या बायलांचो 7 जोडयो तुजे संगी घे आनी अशुद्ध मनजातीची दादल्या आनी बायलाची एक जोडी. अंतराळच्या सुकण्याची दादल्या आनी बायलाची 7 जोडयो वर. हे बरी सगळे पृथ्वीर तूं तांची संतत वचयतलोय. कित्याक आनी 7 दिसांनी हांव 40 दीस आनी 40 रात पृथ्वीचेर पावस धरतलो. हांवें रचलेले सर प्राणी हांव पृथ्वी वयलो नाश करतलो. सर्वेस्परान प्रमाणे ते सगळे नोयन केले. 7 दीस संपतच पृथ्वीचेर अवराचे उदक आयले. देवाचे उतर हे देवाचे मोडुकार. श्लोक. सर्वेस्पर आपल्या परचेक शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परचेक शांतीचो आशीर्वाद दिता. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पराक नांव वाडा. महिमा आनी पृथ्वी ताची एकल्याचीच म्हूण वर्णिया. ताच्या नांवाचो फावो ती महिमा दिया. ताच्या
पवित्र सद्या मुखार प्रणिपात करा. श्लोक सर्वेस्पर आपल्या परिचयक शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्परचो ताळो उदका वयल्यान गायता. उदका राशीचे सर्वेस्पर उलो जाला. सर्वेस्परचो ताळो निसायकी गुणगुणीत वय गंभीरायेन गायता ताचो ताळो. श्लोक सर्वेस्पर आपल्या परिचयक शांतीचो आशीर्वाद दिता. महिमाचो देव गुणगुणता. ताच्या मंदिरांत सकनाचो हो एक नाद गायता महिमा. सर्वेस्पुरान दर्या सगुरा वयर आपले सिंहासन मांडला. ससनाक राजा कसो सर्वेस्पर सिंहासन बसला. श्लोक सर्वेस्पर आपल्या परिचयक शांतीचो आशीर्वाद दिता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पालता आनी म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगांय ताचेशी येताले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजूचे शिस उंडे हाडूंक विसरलेले. मासव्यान ते तांचे लागीं एका वयर उंडो नातलो. अशें आसता जेजू तांकां सत्राय सांगूंक लागलो. पळया, फरिजेवांच्या आनी तशेंच हेरोदेच्या खमीराची सत्राय घेया. आनी शीस एकामेका तर्क करून म्हणाले, आमच्या लागीं उंडे नांत देखून तो अशें म्हणटा जायजे. पूण जेजू हें जाणा जावन तांच्या लागीं म्हणालो, तुमच्या लागीं उंडे नांत म्हूण तुमी कित्याक चिंता करतात? आजुनूय तुमकां समजना? तुमकां कितलेंय पारखूंक कळना? तुमची मत तितली दड्डी जाल्या. दोळे आसून तुमकां दिसना आनी कान आसून तुमकां आयकना आनी तुमकां उगडास ना. 5 उंडे 5,000 हांवें मोड दिल्ल्या वेळार कितलीं दालीं कुडके तुमी भरून काडिल्ले? 12 म्हणून तांणी जाप दिली. आनी 7 उंडे 4,000 हांवें मोड दिल्ल्या वेळार कितलीं दालीं कुडके तुमी भरून काडिल्ले? 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तो म्हणालो, कशें तर आनीकी तुमकां समजना? देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू ताच्या संवसारी जिवितांत सगळें बरें करनच तो गेलो. पूण हेरोदो, शास्त्री आनी फरिजीव जेजूक तें बरें करूंक सोडिनातले ताका एक अडकळ जावन आसलें. जितली जेजूची ती बरी शिकवण लोकांचेर प्रभाव घालूंक शकली, तितलीच हेरोदेची वा शास्त्री फरिजेवांची वायट उलोवणी लोकांचेर तितलोच प्रभाव घालूंक शकलो. देखून आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, शास्त्री आनी फरिजेवांच्या खमीरातावन तुमी सत्राय घेवंक आसा, तांच्या शिकवणेंत तुमी सत्राय घेवंक आसा. आनी जर तर आमी देवाचें उतर आयकत नासतना संवसारी सांगते की ह्या संवसारी शिकवणेक आमी लबदोन जियेता, तसो प्रतिफळ कितें म्हणल्यार आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें. देव मनशाक मात सगळी पृथ्वी तो रचता. सगळी पृथ्वी रचल्या उपरांत निमाणें जावन तो आदामाक रचता. आनी देव आदाम एकसुरो आसचें ताका बरें लागना, देखून तो ताका एक संगातीन तो रचता. आदाम आनी एवेक तो रचता. आनी आमी जाणाव, देवान तांकां सगळी पृथ्वी रचलेली सगळी तांच्या हातान दिल्ली. पूण देवाच्या उतराक पाळो दिनासतना जें कितें आडवरलेलें आसलें तें करतात आनी आडवरलेलें आसलें तें करतात. सैतानाच्या ओल्याक ते पाळो दितात. आनी तसो प्रतिफळ आमी जाणाव एदेनाच्या बागेंतलें तांकां भायर घालें.
आनी तें वायट तितल्यार अखेर जायना बगार तांच्या संततीत हांव तें मुखार व्हेल्लें आसा. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें लोक इतलो खोटो जावन आसलो की इतल्या वायटान तो जिवन आसलो की देव म्हणटा हांवें मनशाक रचल्याक हांव सुरसुरे भोगता. देवी ताणें केल्ल्या बऱ्या करण्या पासो तूं तो सुरसुरे भोगता. मुखार भावन आनी भयणीनो जर तर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाली आमी पळयता देवान म्हाका आनी तुका वायट जिवीत जिवंक रचलेलें न्ही, वायटांत जिवंक रचलेलें न्ही बगार देवाच्या मोगांत आमी जिवंक ताणें रचलेलें. जर तर आमचेर ताणें नदर घाली देव आमचें तावन कितें पळयता बरें जिवीत या वायट जिवीत. देव म्हाका आनी तुका पळोवन ताणें सुरसुरे भोगूंक नजो बगार म्हाका आनी तुका पळोवन ताणें संतोश पावोवंक जाय. आनी जेन्ना लोक वायटांत सज्जी येता देवाच्या उतराक पाळो दिना देव तांकां नाश करूंक पळयता. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें तो नोयेक म्हणटा नोये मात्र एक प्रामाणीक मनीस तो पळयता आनी नोयेक आनी ताच्या कुटुंबाक मात तो वाचयता आनी 40 दीस 40 पावस जावन तांकां नाश करूंक देव चिंता. मुखार भावन आनी भयणीनो इगर्ज मात आमकां एक नवो काळ दिता आमच्या जिवितांत ती एक वर्ती बदलावण हाडूंक. जर तर देवाच्या उतराक आमी पाळो दिना आमी त्या लोकां भशेन आमी नाश जावन वेतल्या. देव आमचें नाश पळोवंक तो आशेना बगार आमचें एक नवें जिवीत तो पळोवंक आशेता. तर अपराजीत असो काळ आमी आरंभ करतना जें कितें आमच्या जिवितांत वायट आसा जावं पुरो वायट चिंताप वायट उलोवणें वायट साल ती सगळी सांडून देवान आमकां रचलेल्या त्या उद्देशा प्रमाणे आमी जिवया आनी देव आमकां पळोवन आमचें तें नवें जिवीत पळोवन आमचें तें तो संतोश पावोवन दी. Kange sumya kaniko mogal tuja burgyancho dinwashi kaळजान दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो हुंडो गोवांचो भेटयता बापा वायंदाकांचो अर्पिता तुका घडतवो मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ता कुर्गदी तूं आमकां. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा हे भेटोवण्या वरवीं आमचीं काळजां नितर निर्मळ जावं आमच्या जिणेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गेंचें इनाम आमी जोडूंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर उकाळी आनी सर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाखणटा तारण मेळिल्ली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा पूण सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय पूण सर्गीं तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समयस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची.
तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्या आंधीन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट पर घटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितेमीचे विस्तारलेला तुझ्या पयसभाचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा, पेटा पाऊल आमच्या गोली बापा आनी सगळी एजकी वर्गा बराबर तिका प्रितमोगांत वाडाय. पुनर्जन्मपणाचो बरो सोदरू मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता हांव कामरे देवाची माया सांगाती सांजुजेतीचो पती बगेवन धर्मता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सरपोदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवोशन त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदका कुळती सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. राजवडकी पदवी महिमा तुझे ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप करता. ह्या शेळयेच्या जिवनाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. अर्घां तुका जेजू म्हज्या मोगाळ सोडवून दारा. काळीज मोजे मोगान तुज्या भरमोगा सागोरा. अर्घां तुका जेजू म्हज्या
मोगाळ सोडवून दारा काळीज मोचे मोगान तुझ्या भरमोगा सागोरा अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजर आसाय म्हण हांव पात येता क्रोस जरा सायमना पतयेता हांव सर्व वस्तू प्रास हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन कितें कसं हांवें जेजू तुजे तावन कितें हांवें वेगळो आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सर जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सर्गेंच्या सुवादीक जेवणान तुवें आमचे भुकेले आत्मे तुवें दादोशी केले आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदांच आशेवंक निर्मी या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट दिल्ल्यां पासून तूं मागणें सर पदवेदारांनी काकूळ तुज्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीन कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक घोण कर सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जुक्ती मेटां काडशी तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमची सुवें आसूं तुमचे स्व्यास आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाची उपकार जेजून आमकां सुडका दिल्या आज जेजून आमकां सुडका दिल्या जेजून आमकां सुडका दिल्या आज जेजून आमकां सुडका दिल्या हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया हालेलुया गाऊन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिवया ಮೊಗಚನೋ ದೈವಿಕ ಲೋರಿ ತಿರುಮಂದಿರ ಕಾರ್ನಾಡು ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರು ತಾವನು तुमकां मुझे प्रणाम एक विशेष कळवणी तुमचे मुखार हांव दवरतां आमी आतां कोरोना पिडे निमती वस्तू रित्यो येदोळो बंद आसुल्ल्यो पूण येवच्या मार्चा तावन आमी परत आसा करता मार्चांत ह्याच क्रिस्मांत मार्चाच्या पयल्या आयतारा म्हणजे 7 तारीख तावन आमी वस्तू रित्यो 5 दिसांच्यो न्हय तरी 3 दिसांच्यो वस्तू रित्यो आमी आसा करता देखून मार्चाच्या पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आसतली आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसा तशेंच एप्रिलांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी रितीर आनी 4थ्या आयतारा कन्नडांत टिके जॉर्ज आनी पंगडा तावन आसतली आनी मेयांत पयल्या आयतारा आनी तिसऱ्या आयतारा कोंकणी आनी 4थ्या आयतारा इंग्लिशांत रितीर आसतली देखून येवच्या 3 म्हयन्यांचे रितीरेंचो विवर जावन आसा मार्च एप्रील आनी मेयाच्या म्हयन्यांत आसच्यो ह्यो रितीऱ्यो सळीत विवराक तुमी आमची सूचना सकयल आमी कितें घालता ती तुमी पळोवच्यो थंयसर म्हयनो तारीख आनी सरीत संपर्काक आमचे मोबायल नंबरी आसतले ते तुमी पळोवचे आनी आमकां संपर्क करचो देव बरें करूं.